हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग कशी आहे तुम सगळी बरं आहे ना. सो होते आता उठून ना ते रेडी झालो च्या बीन काय पिल ना पयलीं ती तार वन मेकॅनिका बरी दिता तेमानी त्याने काल सांगलं ना आज सकाळ रेटी घेवन म्हणून सुरवात घेवन वयता. आतां एक्चुली हाड्ड्यान लायलो आहा ती फूल भायर काडटा मागीर तार भायर काडटा. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. आत भायर सुद्दां जालें काम जालें सकाळी कान भितर गेले आतां वयता समजा. Wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot. तार घेवन येयलो थंय हिंग दिले तार हिंगा दिले आनी आतां चोया कोण व्हरपा येता चोयता. सो गायज आतां घर पावलो आतां ते कोण फ्रेंडान पावयलो समजा येयलो घर येयलो च्या बीन पिता आनी मागीर भायल्यान तेमगे सिरीज करपा तेमी सगळीं बोवाळ मदें. सो चाय अजून रेडी कितें तेका लागून पयलां सोडया म्हळें आमी सगळ्यांक सोडटा आनी ते बोकळां बीन हाडून बांदता मागीर. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. येतोय आज सगळ्यांक सोडा सगळ्यांक बराबर सोडा तेमकां बीन हाडून बांदिल्लें काल सुद्दां मात हेडींग हावड हाडली ती घायली तेमकां आतां. To the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running. सो च्या पिवपा बसलो आतां दाळ केल्या म्हगे फेवरेट आनी पाव च्या पीत तर आतां काय जात च्या बीन पिवन जालें गरम जाता म्हण हांवें म्हळें थंय या न्हांवपा या थंय न्हांवपा चोया खंय झरीको बीन मेळटा जाल्यार काल बिचीर न्हांवलो न्हू आज चोयता खंय झर बीन मेळटा जाल्यार थंयचो आमी येयलीं सगळीं येयलें थंय भुरगीं बीन येयलें हिंग येयलें पयर ते येयलो थिंगा न्हांवपा लागून ते उराका शॉर्ट्स केलो चोयन थिंगा येयलें बोगलेको येयलें सो न्हांवताय दाखयता मुखार. The moonlights, summer sky. थिंगा न्हांवतलें कळना सगळीं हिंगा न्हांवतलीं हिंगा न्हांवपा बरें आहा थंय बरी आहा प्लेस. चल मातशें वगत न्हांवताय मागीर मेळटा तुमकां ओके. It was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regret. सगळें जायत न्हांवून एन्जॉय बीन केलें आनी आतां वयताय डेड जालें घर वयताय समजे जेवपा लागून बगले करून रोखडी पावताय 5 मिनटां भितर घर पावतलें सो वयताय आतां घरा ओके. सो गायज पावलो चोय घरा आतां बरें दिसलें सारकें बरें जिवाक थंड थंड जालें सारकें कळ्ळें. आतां जेवताय भूक लागली जेवण शीत करून गेल्लीं कोळी करपाची जाल्यार कोळी कोताय हाडेन बीन वांटलेलो आहा कोळी करपाचें आनी जेवपाचें दाखयता मागीर तुमकां. जेवपा लागून बसलां हांवें तें जेवण ओड्याची दाळ कोळी आनी तें नुस्त्या भाजलें आनी वांगे चड गेलें ना जेवण नाका म्हूण येदेशें गेलां. सो जेयता सात जेवन बीन जालें भायर सदां मातशें भाटां वयता फ्रेंडा बारा वयता फ्रेंडा गाडयेचेर वयता कळ्ळें भाट दाखयता आमगेलें काम आहा थिंग मातशें तेका लागून वयता. फ्रेंड येयले गाडी घेवन
बाहेरचं ते आता असे असे We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. इथे पावले भाटां पावले आरसार काटे हिचे असे असे जुजिनो चढपाचं असे होय हे गोंयचे रेंजर हा हा बांधते Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. इथे आरसार काढे इथे 2-3 पेंट काढे आता आता हे बिते आणि होते नाही बरं होय याचं हे मशीन वरपा लागून येईल मशीन होतं आता The sky just two hearts running wild. Never sleep, never stop. ही सणीचे काशी येतलो Shout from the top. काशी येतलो त्या रुपान डायरेक्ट येतलो We're gonna be two hearts running wild. ते मुखार तर वयरच गाडीची वयरच Yeah, the morning is the afternoon. मुखार Lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. बरं मुखारच Chase the night. आज झाल्या वयतली ना लोक रेस को नका जाले ते मातशे बॅलन्स जावन गाडी एक कडेन वयतले जाले जेवली चलो वयताय आतां घर वयताय सामकें गरम जावपा लागला थिंगा सामको मागीर घर वचून मेळटा तुमकां The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night. आतां पावलो घर आतां पावला हेचे हारसार बीन घरा काडलें हिचे आमगे बच्चा पाटी आहा हेचे खूंय ते गो आं खूंय ते आसताय कांय उलय न्ही शॉपाची वयताय ही डॅडी बरें हांव बीन मातशें एक कडेन काम आहा म्हाका लादनी वचपाचें थिंगा लादनी वचून येता रोकडो थंयसर पयलीं कॅनलाक हावळ हाडपा लागून येयल्लो बोकड्या लागून रेफिना घेवन वयता ते कातून दिलें ते कडेन तें वातोन घातलें रेडी जालो चोय आतां लादनी वचपा लागून समतो वयता लेट जाला 5:30 सांगली पावणे 6 जाय दिली मातशें भायर सरलो भाटां आसा तेच म्हळ्यार लेट जालो तेका लागून मागीर बोकडां बीन हावळ हाडपा गेलो सो आतां समतो वयता गायज अशें आतां येयलो घर येयलो लादीन काबार करून गरम जाता चडलें ते सायडीन कर्नाटका पावस पडटा थोड्या जाग्याचेर कोपल बल्लारी ते सायडीन भरपूर पावस पडटा सुद्दां घर वचपाक गेला ते घर उडीसा न्हू सो सकाळ फुडें भायर सरला आज कळ्ळें सो भरपूर पावस पडटा म्हूण सांगतलो फोन करून इथे हे जाग्यांनी इथे एकठांय आहा थंय कितें करून ती
खंय गेल्ली गो तुम्ही खंय गेल्ली मिसाक लादींनी गेल्ली येना म्हणटा ती मागीर परतान वयली तेमकां वडयना म्हण सांगता न्हू मस्ती कोल तुमी थिंगा हां कित कोताली प्रेयर कोल मरे ओके गुड गर्ल दोगांयको गुड व्हेरी गुड ओके चल चेंज बीन करूया आतां सो गायज आतां भायल्यान सारको बारीक बारीक पावस पडटालो म्हाका दिसलो बरो येतो म्हणून बट येयलो ना बारीक पडटालो आतां थांबला म्हाका बरें दिसलें सारकें बरो पावस पडटा थंड जाता म्हणून पयलेंच कित्याक आज सारकी गरमी चड जालो न्हू आजून फोन केलो ना म्हाका गॅरेजींत गाडी लागून कितें जालां कितें केलां कांय सांगिल्लें ना म्हाका अजून सो फाल्यां चोयता हांव सकाळ फोन करता जाल्यार चोयता नाजाल्यार इवनींग वयतलो चोवपाक कितें करता चोवपाक गाडयेचें काम सो हो व्हिडिओ हिंगा काबार करता सो व्हिडिओ जर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा दुसरो व्हिडिओ टील देन टेक केअर बाय बाय